आमच्या सौम्या आणि सडवंदारा जेजू ख्रिस्ताची कुडणी रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या पारीपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
आमी सुमेस्तां दिंपी घालया आनी सुमयाक आमचे समोर स्वागत करया. हे देवा बापा तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. हे देवा बापा तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. सांगाता हे जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. पवित्रज्ञा तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. हे पवित्रज्ञा तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वेळार जेजू समोर आमी आसाव. जेजू आमकां सुमेस्तांक पळयोवन आसा आनी आमी जेजूक पळयताव. आमी जेजू कडेन मागोवंक आयल्याव, आमचे जिवीत ताका समर्पण करूंक आयल्याव, आमचे दूख संतोश ताका समर्पूंक आयल्याव. आनी हें सगळें आयकूंक आमकां समजोवंक जेजू राखून आसा. त्या खातीर सोम्याच्या ह्या अजीरपणा खातीर ह्या वेळार प्रत्येक तरान सोम्याक आमी अर्घां दिवया. सोमी आमकां हर एका घडये हांगा राखून आसता आनी आमी हो मोगाचो बंडर जावन आसल्या जेजूक मेळोवंक भेटोवंक ताचे कडेन मागोवंक हांगा आयल्या. मौनपणी ताचे हाजीरपण ह्या वेळा अनुभव करया. आमचे सर राटावळी आमचे सगळे खंत बेजाराय कुशीन दवरून थोडो वेळ मौनपणी सोम्याच्या हाजीरपण आमच्या काळजांत बघया, आमच्या जिणयेंत बघया. स्वादिक जेजू तूं सर बरो, सदांच मोगाळ आनी उदार. जिणेचे हर एक घडये देवाक मोगाचो आनी मानवल्लो जावन तूं जियेलोय. 33 वर्सांचे प्रायर बापान तुका दिल्लें मिसांव सोंपोवन जैताचो कुरो उजोडून बापाच्या उजव्याक तूं बसलोय. तुज्या मोटवे 3 वर्सांचे परगट जिणे वेळार सगळे इस्रायलाच्या लोकांक देवाचो मोग आनी ताचो उजो पेटयलोय.
तुज्या नव्या चिंतपान आनी शिकवणेन देवाचें नीज रूप हो संवसाराक तुवें परगटलें. तुजो बाप एका पंगडाची धर्माची आस्त न्हय म्हूण धैर्यान सांगलें. देवा मोग नातल्लें कापाटेपणाचें भक्तीपण तुवें खंडन केलें. मोग आनी दया नासता बलिदाना बोवारी केंद्रीत जाल्लें देवा आराधन तुवें खंडन केलें. आनी अत्म्यान आनी काळजान खरें आराधन बापाक भेटोवच्याक तूंच तांकां वर्ती एक देख जालोय. मोगळा जेजू, ह्या वेळार आमी आमचें सर्वस्व घेवन तुजे मुखार सरपडल्याव. आमची जिणी तूं बरी कर जाणाय. आमी कितें चिंताव, आमी मुखार कितें करताव आनी कितें सकट आमी केलां हें सगळें तूं जाणाय सोम्या. आनी ह्या वेळार आमी तुजे मुखार सरपडल्याव. तुजी कृपा मागोवंक, तुजें बेसांव मागोवंक आनी तुजेर बरवसून आमी हांगा सरपडल्याव. आमी जाणाव वांजेलान पवित्र पुस्तक आमी वाचतना तुजे लागीं आयिल्लो हर एकलो व्यक्ती कोणी तो जावं दी, ग्रेस्त तरणाटो एकलो सोडल्यार उरले सगळे संतोशान फाटीं गेले. खाली ग्रेस्त तरणाटो मात्र बेजारायन फाटीं गेलो. त्या खातीर सोम्या सोमेस्त बरी आमी तुका भेटोवंक आयल्याव. बरवशानगी आमी संतोशान फाटीं वयतल्याव. आमची बेजाराय पयस जातली, आमचे कश्ट सूंक आमकां बुजवण मेळटली म्हणल्यार बरवशान आमी हांगा आयल्याव. मोगाचें न्हू आनी असो बरवसो सोमी आमकां सोमेस्तांक दिता, आमकां बुजयता, आमकां राखता म्हणलो बरवसो तो दिता. असले सोम्याक आमी समजून घेवन आमचो मान बगोवन परत्यान त्या त्रियेक देवाक गावया गीत ए देवा बापा. देवा बापा तूं सर्गीशा सरपडून तुका नमन करता. हे देवा बापा तूं सर्गीशा सरपडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. येशू ख्रिस्ता तूं सर्गीशा सरपडून तुका नमन करता. येशू ख्रिस्ता तूं सर्गीशा सरपडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ही पवित्रज्ञा तूं सर्गीशा सरपडून तुका नमन करता. हे पवित्रज्ञा तूं सर्गीशा सरपडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हात उभारून हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया मोगाच्या भावा बहिणीनो, आमी जेजू मुखार सरपडटना आमच्या काळजांत जायती बोगणां आसूं पुरो, जायते उले आमच्या काळजांत आसात. हे जेजूक आतां ह्या वेळार आमी समर्पिया. आमची जबाब जावं दी. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. सांगाता म्हणया, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सडवणदरा, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या मेस्त्री, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या जिवा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या मेस्सिया, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या दैरा, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सर्वा, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू जीवन देवाच्या पुता, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू दाविदाच्या पुता, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू वाट सता आनी जिविता. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू बऱ्या गवळ्या, आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या दुलभ सैर्या. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या दैविक वैजा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू बोगसाण्याच्या देवा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमकां समयस्तांचे बाचावे. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. थोडो वेळ मोगाचे नो मौनपणी आमच्या काळजांत असली जायती बोगणां आसात, जायत्यो संगती आमी जेजूक सांगोंक आसात. ताच्या मोगा खातीर आमी ताका अर्गां पाठोवंक आसा. ह्या वेळार मौनपणी सोम्याक आमची अर्गां, आमचे उले मौनपणी समर्पियान. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी हांगा मागोवंक आयल्या. आज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी ह्या दुसऱ्या दिसा प्रत्येक तरान युवा जाणां खातीर हांव मागता. आमच्या कुटुंबांत जायतीं युवा जाणां आसात आनी आयचो दीस युवा जाणां खातीर समर्पिल्लो जावन आसा. युवा जाणां सबार जाणां फुडार सोदून आसतात, जिणये संघटनेक सोदून आसतात, विविध नमनेचे कंत बेजाराय तांच्या जिवितांत आसतात. ह्या वेळार आज प्रत्येक तरान ह्या आराधनाच्या वेळा, नव्याना वेळार आनी मिसाच्या वेळा आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजींत, आमच्या समाजांत असल्या समेस्त युवा जाणां खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. तांकां ह्या एवकरिस्तांतल्या जेजूक समर्पून तोच तांकां आदार जावं दी, तोच तांकां जिवीत दिशा दाखोवन दी, तोच तांकां राखो दी आनी सांबाळून दी म्हणून प्रत्येक तरान आमच्या युवा जाणां खातीर मागया. थोडो वेळ आमच्या कुटुंबांत असल्या, आमच्या फिरगजींत असल्या, कश्टांत असल्या सबार सर्व युवा जाणांचो उडास काडन जेजूक ताका आमी समर्पिया आनी तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. मागोवंक आमी हांगा आयल्या आनी वांजेलांत शिष्य जेजू कडेन इसारतात, सोम्या आमकां मागोवंक शिकय म्हूण. आनी त्या वेळार जेजू तांकां आमच्या बापा म्हणलें मागणें शिकयता. शिष्य जेजू जिवंत आसता म्हणसर, म्हणजे पुनर्जिवनपणा म्हणसर तांकां जायत्यो संगती करूंक जावनात. आनी एक पुटी केदळा पेंतेकोस्त दिसा पवित्र आत्मो तांचेर आयलो. त्या दिसतावन शिष्य भोव बोळात एक जाले. ताचे पयलें जायतें शिकप तांकां नासलें, ते तांचे कसब करनासलें. आनी एक पुटी पवित्र आत्मो आयिल्ल्यान तांचें जिवीत सगळें बदल्लें. आनी आमी पळयता 12 जाणांनी कितें सकट केलें म्हण. आज जर तर आमचो भावार्थ जिवो आसा, आमकां भावार्थाचें देणें मेळना, तें जावन आसा त्या 12 जाणां आपोस्तलांच्या कामा वरवीं आनी देवान आनी पवित्रते मुखांत दिल्ल्या कृपे वरवीं. त्या खातीर आमी हांगा मागोवंक आयल्या
आमी सोमयाचे मुखा मिसांव मुंदन रोवंक सोमयान आमकां सांगला. त्या खातीर ह्या वेळार प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याचें देणें, पवित्र आत्म्याची कृपा, पवित्र आत्म्याची मजत आमी सोमयेस्तांचेर आमी मागया. प्रत्येक तरान आमी मागया आमच्या कश्टाच्या घडये वेळार, म्हणजे सबार संगतींनी आमकां जिवितांत दिशा दिसना, समस्या येतना, आमच्या जिवितांत कश्टांची घडी आसतना ह्या वेळार आमकां कितें करचें, कितें सांगचें कळना आनी आमी बोरवोसो सांडटा. त्या खातीर पवित्र आत्म्याचें देणें ह्या वेळार हें कतार आमी गायतात आसतना प्रत्येक तरान मागया. प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागा आमच्या युवा जणांचेर. आनी युवा जणां पवित्र आत्म्याचे कृपेन बरोवन, पवित्र मजतीन बरोवन आपोस्तलां बरी तेय जिवितांत बरवशान बरिल्ले व्यक्ती जावं दी म्हणून आमी ह्या कंतरा वेळार आमी मागया. आमचे दोळे आमी दांपया आनी पवित्र आत्म्याच्या येण्या खातीर आमच्या जिविताचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागया. पवित्रज्ञा देवोनी मोचे तैतू रावोंकी सांगता. पवित्रज्ञा देवोनी मोचे तैतू रावोंकी उजवाड तुजो वांकोनी मोचे तैतू जियोंकी उजवाड तुजो वांकोनी मोचे तैतू जियोंकी सांगता. पवित्रज्ञा देवोनी मोचे तैतू रावोंकी उजवाड तुजो वांकोनी मोचे तैतू रावोंकी. संसार पातका ओढताना आज्ञाची शिकय देव सारपातका नाडताना सताक सोदो शिकय संसार पातका नाडताना आत्म्याची शिकय देव सारपातका नाडताना सताक सोदो शिकय. पवित्रज्ञा देवोनी मोचे तैतू रावोंकी उजवाड तुजो वांकोनी मोचे तैतू जियोंकी. हंकार मोसर दोस्ताना कळते पण तुला बोय वांगडी चिन्ह येताना बोरे चिंतू शिकय. हंकार मोसर दोस्ताना कळते पण तुला बोय वांगडी चिन्ह येताना बोरे चिंतू शिकय. पवित्रज्ञा देवोनी मोचे तैतू रावोंकी उजवाड तुजो वांकोनी मोचे तैतू जियोंकी.
असताना आधार तुझो राबोय मागण्यार ध्यानार असताना मागो म्हाका शिकय जिणे पयडात असताना देण्यान तुझ्या नेटय जिणी मोजी समताना सरकी सुका पावय पवित्रज्ञा देवोने मोचे तैतु रावोके उजवाड तुझो फांकोने मोचे तैतु जीव हात उभार पवित्रज्ञा देवोने मोचे तैतु रावोके उजवाड तुझो फांकोने मोचे तैतु जीव मोचे तैतु जीव मोचे तैतु जीव हालेलुया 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 थँक यू जीसस पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी मागलें आनी खंडीत जावन पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं सोमी आमकां बळ आदी करतलो सोमी आमकां आदारान आनी कुरपेन भरतलो सोमी आमकां बेसावान भरतलो आनी ह्या वेळा थोडो वेळ आमी सोम्यान आमकां आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिवया सोम्याचें बेसांव न्हय तर सोम्याचो आदार न्हय तर आमचें जिवीत आज अशें आसतें ना आमकां आज हांगा बसून सोम्याक स्तुती करूंक ताचें आराधन करूंक जातें ना आमच्या जिणेच्या हर एका मेटांनी सोम्यान आमकां राखलां सोम्यान आमकां सांबाळलां ताचो आदार ताणें आमकां दिला थोडे पटी आमी मानून घेतलां आनी थोडे पटी आमी मानून घेवना पूण हर एका घडये हर एका मिनटां आमच्या दिसपडटा जिणे वेळार सोम्यान आमकां राखलां आनी सांबाळलां ह्या खातीर थोडो वेळ सोम्याक आमी अर्गां दिवया ताचो उपकार आमी बावडया खालतेपणान आमचे सर उपकार मानून घेवन सोम्यान केले सर उपकार मानून घेवन ताका अर्गां आमी फाटोवया आमची जबाब जावं दी अर्गां तुका सोम्या जेजू सांगाता म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेजू जिविताचें देणें आमकां दया केल्ल्याक अर्गां तुका सोम्या जेजू मोगाळा वय बापाई फावो केल्ल्याक अर्गां तुका सोम्या जेजू सदां आमची जतन घेवन आमकां राखल्याक अर्गां तुका सोम्या जेजू कुटुंबांत दायज जावन दिल्ल्या मालगाड्यां खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू येदोळ बऱ्या भलायकेन सांबाळल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू पेल्याची सेवा करूंक आमकां आदार दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी बरें शिकप दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या बेजाऱ्या वेळार आमकां बुजवण पटयल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमकां सर विघ्न अवघडांतले राखल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू परगांवांत तशें आमच्या भाव भयणीक बरें काम फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू तांकां विघ्न अनवरांतले राखल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमची स्वप्नां आमची काळजाची योजना सर पोंताक पावयल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो अशें जायती अर्गां आमी सोम्याक पाठोवंक आसात ह्या वेळार मौनपणी आमच्या जिणेंत ल्हानपणार तावन आज सर सोम्यान केल्ले सर उपकार मोती काडया मौनपणी थोडो वेळ हे उपकार सर सोम्याक आमी समर्पिया आनी गावया आमी हे अर्गाचें गीत गायत आसतना मागण्या रुपार आमची सर अर्गां आमचे सर सोम्यान केल्ले सर उपकार
आमी उडासा घडन ताका अर्गां पाठोवया आनी मुखल्या जिणेंत आमी ताका विश्वासी रावतले हांव म्हूण सांगया. गावया सांगाता अर्गांचें गीत. सर्वेस्वराक जयकार करया, ताच्या नांवाक महिमा दिवया. सांगाता सर्वेस्वराक जयकार करया, ताच्या नांवाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा ताळ्या आमी गावया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा ताळ्या आमी गावया. कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना, कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना. दुस्माताचे मुखार सरपडता, वैभव तसो पडून वंदिता. दुस्माताचे मुखार सरपडता, वैभव तसो पडून वंदिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकण्या. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकण्या. ताच्या नांवान महिमा दवरया, जीनभर ताका वाकण्या. ताच्या नांवान हात उबारया, जीनभर ताका वाकण्या. कीर्तनांनी स्तुती करया, मोलादीक मोग सोनियाड्या. कीर्तनांनी स्तुती करया, मोलादीक मोग सोनियाड्या. कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना, कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना. दुस्माताचे मुखार सरपडता, वैभव तसो पडून वंदिता. दुस्माताचे मुखार सरपडता, वैभव तसो पडून वंदिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकण्या. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकण्या. ताच्या बापाचे सवळे दिता सर्वांक तो विशे. ताच्या पाकाट्याचे सवळे दिता सर्वांक तो विशे. उलो मारया ताका सदा, आता आनी शिरी सरसर. उलो मारया ताका सदा, आता आनी जिणी सरसर.
प्रत्यताची पळे गाव्या ताच्या मना कृत्यताची पळे गाव्या ताच्या मना दुस्मंताची मुखार सरपडता वैभव तासो पडून बंदिता दुस्मंताची मुखार सरपडता वैभव तासो पडून बंदिता हालेलुया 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 काड्यो पेटून आम्ही गावया मैमाताची वखण्या ताड्यो पेटून आम्ही गावया मैमाताची वखण्या हालेलुया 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 बसया मोगाच्या भावार बहिणीनो. मोगाच्या भावा बहिणीनो, एक ल्हानशी काणी. हे घडीत एक पुटी एकलो व्यक्ती कोलमॅन हंट म्हणलो एकलो व्यक्ती बरें जेजूच्या जिणयेचेर एक पिंतूर सोडयता. आनी हें पिंतूर अशें आसता, जेजू एक दिवो घेवन दारार नॉक करता, म्हणजे दार तापडचे बरी तो नॉक करनासता. आनी ह्या पिंतुराक तो लायट ऑफ द वर्ल्ड म्हणजे संवसाराचो उजवाड म्हणलें नांव दिता. आनी ह्या पिंतुरांत सगळें दार थंय आसता, जेजू दिवो घेवन आसता आनी दाराक हँडल ना, दार भितरल्यान उक्तें करचें बरें ना. आनी ह्या पिंतुराचो संदेश कितें? ह्या पिंतुरांत तो हे पिंतूर बरयतना संदेश जावन आसा, जेजू हर एक फावटी दार बडयता आनी त्या दाराक हँडल ना, हँडल भितरल्या कुशीन आसा, हँडल ओपन करचे आमी. आनी हे संवसाराचें उजवाड म्हणलें पिक्चर सबार तेंपो वयर थंय दवर नासलें. आनी इल्ल्या तेंपा उपरांत ते पिक्चर ते पिंतूर काडन सकयल काडन ते नितळ करूंक म्हूण सकयल काडटात. आनी ते पिंतूर नितळ करूंक म्हूण सकयल काडल्या वेळार त्या पिंतुराच्या पंदल्या कुशीन एक बरोवणी अशी आसता, सॉरी जीजस, आय केप्ट यू वेटिंग फॉर सो लाँग. बक्षी म्हाका सोम्या, तुका हांवें सुमार तेंप मुसर राखोवंक केलें. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ह्या पिंतुरांत हांव आमच्या आत्मीक जिणयेक जायतो संदेश मेळटा. पयल्यान आमी जेजून आमचें दार तापडचें, म्हणजे आमच्या काळजाचें आमचें अंतस्करणाचें दार तापडचें आमकां आयकता गे. दुसऱ्यान आमी दार तापडन उक्तें करनातल्या वेळार आमचो संदेश होच जावन आसा गे, सॉरी जीजस, आय केप्ट यू वेटिंग फॉर सो लाँग. सबारपुटी आमी जेजूक राखोवंक करता. कसल्या संगती वरवीं राखोवंक करता? आमच्या पातकां वरवीं. आमच्या पातकां जावन आसात जेजूक आमच्या जिवितांत भितर येवंक एक अडखळ जावन आसा. त्या खातीर ह्या वेळार जर तर जेजूक आमी राखोवंक केलां, तें दार उक्तें करन जेजू नाटसो तो उजवाड आमच्या जिवितांत पाशार जावंक आमी सोडूं ना जाल्यार ह्या वेळार सुमयेत हांव बोगसाणें मागया. आमच्या सगळ्या जिणयेचेर नदर घालन आमच्या जिणयेंत अशीं पातकां आमी केलीं, सर पातकां उडासा काडन ह्या पातकां खातीर बोगसाणें मागया. पातकां खातीर बोगसाणें मागतना एक संगत भोव गरजेन उडास दवरूंक जाय. त्या वेचीक पुताच्या ओपार्यंत वेचीक पुतान ती पातकां केल्लीं, बापायक सांडून तो गेल्लो, पयस गेल्लो आनी सगळो दुडू बापायचो विबाड केल्लो, बापायचें भूंय समेत ताणें विबाड केल्ली. आनी तो पाटी येतना ताजो बापाय कितें करता? ताका पाटीन धांवडयना, पगार तुवें पातकां केलें वच थंय म्हण तूं धाडिना. पगार तो पाटी येतना कितेंच सांगनासतना मोगान ताका आरावन करता. तसलो जावन आसा आमचो सोमी. आमची पातकां कितले वटेन जाल्यार सोमी बोगसूंक राखोन आसता. कित्याक आमकां बोगशिता? कित्याक म्हळ्यार तो मोग करता. सोमयेचें काळीज जावन आसा मोगान भरलेलें. आनी ह्या मोग करच्या सोमयाक आमच्या बऱ्या जिणे वरवीं, आमच्या बऱ्या साली वरवीं आमी फाटीं मोग दिवंक आसा. आनी जर तर आमी पातकां सांपडल्या जाल्यार ह्या वेळार मौनपणी भक्तीपणान आमची सर पातकां उडासा काडन सोमयात हांव आमी बोगसाणें मागया आनी आमचें जिवीत सोमयाक समर्पिया.
आमची जबाब जावं दी आमी तुका समर्पिता सांगात म्हणया आम्ही तुका समर्पिता आमचें जिवीत आम्ही तुका समर्पिता आमचें कुटुंब आम्ही तुका समर्पिता आमच्या जल्मदातारांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या इश्टांक आम्ही तुका समर्पिता आमची सर पातकां आम्ही तुका समर्पिता आमच्या कुटुंबादारांक आनी सैऱ्यांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या फिरगजेच्या याजकाक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या धर्मिकांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या सुमेस्त मुखेल्यांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या युवा जनांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या सर्व वावुराड्यांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या सर्व चालकांक आम्ही तुका समर्पिता आमचे घर आस्त बदीक आम्ही तुका समर्पिता आमचो वावर आम्ही तुका समर्पिता आमचे वस्ते घर आम्ही तुका समर्पिता आमची योजना आम्ही तुका समर्पिता आमची जिणी आम्ही तुका समर्पिता आमचे सर्वस्व आम्ही तुका समर्पिता मौनपणी आमच्या जिणयेचें सगळें समर्पण आमी सोम्या करया सोमी आमकां आयकोंक राखून आसा सोमी आमकां बरवोसो दिवंक राखून आसा त्या खातीर कालतेपणान आमची पातकी जिणी वळखून घेवन पातकां समर्पण आमची जिणी ताका समर्पया आनी गावया आमी गीत जेजू आपयता हें गीत आमी गायत आसतना सोम्याची मजत सोम्याची कृपा आमच्या जिणयेचेर सदांच आसा म्हण वळखून घेवन तो आमकां आयकता म्हणलें वळखून घेवन भक्तीपणान हे आमी गीत गावया जेजू आपयता सगळीं सांगाता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागी आसता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागी आसता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता कष्टांत सांपडताना नष्टानी अडसताना कष्टांत सांपडताना नष्टानी अडसताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका
उखलून धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपाक आपल्या जेजू आपयता पिढे शिडे वेळार जेजू कोलो दिल्या पिढे शिडे वेळार जेजू कोलो दिल्या कोणी तो जावदी भेदभाव नसता भलायकिताची पाठी दिता कोणी तो जावदी भेदभाव नसता भलायकिताची पाठी दिता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपाक आपल्या जेजू आपयता विघ्ना अनवारानी विश्वास दंडलताना विघ्ना अनवारानी विश्वास दंडलताना धैर्यान भरता सांबाळन व्हरता पोटलून धरता मोगान आमकां धैर्यान भरता सांबाळन व्हरता पोटलून धरता मोगान आमकां सांगाता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपाक आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपाक आपल्या जेजू आपयता मोगाच्या भावां भयणीनो सोम्याक आमी अर्गां पाठयलें बोगसाणें आमी मागलें आमचें जिवीत ताका समर्पण केलें आनी ह्या आराधनाचो अखेरीचो वांटो जावन आमच्या काळजांत जायती मागणी आमी घेवन हांगा येवंक आयल्या जावंक पुरो आमी आराधना घेतना सबार जाणांनी आमचे खातीर मागा मुळां जावंक पुरो आनी प्रत्येक तरान आज युवा जनां खातीर आमी मागता ह्या वेळार युवा जनांक समर्पिल्ल्या दिसा आमच्या युवा जनांक आमी मागया सबार जाणां कश्टांत आसात गरजेंत आसात तांचे खातीर आमी मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर आमच्या देशा खातीर ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया आनी बरवशान भक्तीपणान भवार्थान मागलें सर आमकां सोमी दिता म्हूण आमी बरवसता त्या खातीर कलतेपणी आमची सर मागणी उडासा काडन ह्या वेळार सोम्याक आमी समर्पया मागीर आमी आमच्या पवित्र सभे खातीर आमचो पाप साहेब बिस्प याजक आनी धार्मिकां सगळीं देवाची वळख जेजूची वळख संवसाराक दिवंक ती प्रयत्न करतात तांच्या ह्या कामांत सोमी तांकां तिरसाण दिवन दी आदार दिवन दी कृपा दिवन दी म्हण मागीर आमची जबाब जावन दी बापा आमचे मागणे आयक सांगाता म्हणया बापा आमचे मागणे आयक मागीर आमी आमच्या सुमेस्त राजकीय फुडाऱ्यां पासत आमच्या मुखेल्यां पासत
तांच्या हातांत अधिकार आसा हो अधिकार संवसारांत सत नीत विस्तारूंक दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांत पावोवंक ती वापरूं दी. कसलेच वायट काम ह्या अधिकारा वरवीं तांकां करूंक सुमी आडवारों दी म्हणून मागया. बापा आमचे मागणे आयक. मागया आज प्रत्येक तरान आमचे सुमेस्त युवा जाणां पासत. सबार जाणां युवा जाणां शिकोन आसात, सबार जाणां कामाच्या सोदनेर आसात, सबार जाणां फुडार कसो बांदचो असलीं जायतीं स्वप्नां चिंतून आसात. आमच्याच कुटुंबांत जायतीं युवा जाणां आसूंक पुरो. तांचे खातीर ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया. तांकां सुमयाच्या हातांत समर्पण सुमी तांकां बळ दिवं दी, आदार दिवं दी. तांचे जिणयेंत सुमी तांचो दिशा दाखोवन दी म्हण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. आमचेच पक्षांत आमी मागया. आमी सबार बेजारांत विरारांत आसा जावंक पुरो, खंत बेजारांत दुखांत आसा जावंक पुरो. ह्या वेळार आमचें काळीज आमची जिणी सुमयाक समर्पण आमचे सर खंत बेजाराय पयस जावं दी. संकश्टांनी सुमी आमकां आदार दिवं दी म्हण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. मागया आमच्या समोराचे सुमेस्त पिडेस्त आनी प्रायवंतां पासत. पिडेंत आनी प्रायंत आसतना सबार पोटी एक सुरपण तांकां भोगता. कोणूच तांचे कडेन उलोवंक आसनात. ह्या वेळार तांचे एक सुरपणांत सुमी तांकां बुजवण पाठोवन दी. तांच्या दुखांत सुमी तांकां तांची दूख सोसूंक जाय असली कृपा मजत दिवं दी म्हण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजी पासत आमी मागया. आमच्या फिरगजींत चड आनी चड एकवट सोडोवन आमची फिरगज त्या सुरविल्या क्रिस्तांव बरी जावं दी. वांटून घेवची, एकामेकाक हुस्को दाखोवचे तली फिरगज आमची जावं दी म्हण आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. अशी जायती मागणी आमी घेवन आयल्या जावंक पुरो. सबार जाणांनी आमच्या खातीर माग आंबळां जावंक पुरो. सर मागणी मौनपणी ह्या वेळार सुमयाक आमी समर्पिया. प्रत्येक तरान मागात संवसार बरो शांती गरज आसा. आमी जाणाव सबार कडेन झुजां चलतात आनी निरापराधी कश्ट जातात. निरापराधी कश्टांत आसा ल्हानशी नेणटोळी भुरगीं मरतात. असल्या झुजां चलच्या ह्या राष्ट्रांचेर बेगीनच क्रिस्त आमचो शांतीचो राय शांती तांकां पाठोवन दी. शांती थंय रास करून दी. मुखेल्यांच्या मोतीक उजवाड फांको दी म्हण आमी मागया. अशें जायती मागणी मौनपणी थोडो वेळ सुमयाक समर्पियात. आमची सर मागणी सांगात हाडन सोम्यान शिकयलेल्या त्या मागण्या मुखांतर उबे रावून आमची सर मागणी आत उबारून सोम्याक आमी समर्पिया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सोम्याची मजत मागून ताचो आदार मागून सोमी आमच्या बगल्यान सदांच आसूं दी. आमच्या कश्टांत प्रत्येक तरान आमच्या सांगात आसूं दी म्हण गव्या गीत ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು
ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. दिंबी आमी घालया. सोमयाचे आशीर्वाद घेवंक आमकां समी तयार करया. कलतेपणान दिंबी घालतना आमची सगळी जिणी समर्पण आमच्या जिणेच्या कणाकणांनी सोम्याचे आशीर्वाद, सोम्याची कृपा, सोम्याचे आशीर्वाद वळोवन दी म्हण आमी मागया. प्रत्येक तरान समर्पी आमच्या युवा जणांक तांच्या जिवितांती सोम्याचे आशीर्वाद, ताची कृपा सदांच वाळोवन दी. ह्या वरवीं बरवोस संडले सर युवा जण बरोस परतून पाटी मेळोन तांच्या जिवितांत उजवाड सदांच फांकोन दी म्हण आमी मागया. गावया आमी गीत येद्या वडा सक्रामेंता. सनामा गुरुया पूर्विन्यात्या रूपा बोधला नोम्योरीति आदार्या सोल्मोन्वेचा हुस्कत्नीशा वावाताची Volvia Zăci Bapa Tăci sputa Ulasani Sutiza Podvi Mahima Săsna Săsna Ecastalea Hărsita Duca Spirita Samastami Navata. प्रार्थूया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्तांच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.
भाव भयणीनो, बाळो जेजूच्या भक्तिकांनो तुमकां समेस्तांक ह्या बाळो जेजूच्या पुंतळाक मोग असो स्वागत मागता. आज नवें असो दुसरो दीस आमी संभ्रमता आनी आयच्या दिसा आयचो संदेश बरी आसा युवा प्रायर बरोवशाचें जिवीत जैताक कारण. हे सगळे आयचे आराधन चलून वेल्लें मनादी बाबू डॉनी कार्डोजा मिसाचें बलिदान ते बटयतले, देवाचें उतर आमकां दितले आनी विशेश करून युवा जाणां खातीर आमचे खातीर विशेश करून मागतले. ह्या संदर्भार ह्या मिसाच्या बलिदानाकी तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. युवा जाणां खातीर विशेष करून आज मागता आसतना म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो, नव्यान असो दुसरो दीस आयचो आनी ह्या दिसा आमी युवा जाणां खातीर मागता आसतना आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या युवा जाणां खातीर तशेंच अपर गांवांत आसलेल्या युवा जाणां खातीर समाजाच्या युवा जाणां खातीर विशेष करून मागया. तांची युवा सकत युवा प्राय युवा जिवीत संतोशाचें समाधानाचें तृप्तेचें जावं दी म्हण ह्या संदर्भार आमी मागता आसतना दुसऱ्या दिसाच्या नव्यानाक आमी आयल्या आनी की 7 दिसांचें नव्यान बाकी आसा. कळनासतना नव्यान करून ह्या मुखांतर बाळो जेजूची भरपूर आशिर्वादां जोडूंक ह्या मुखांतर तुमकां आपोवणें दिता. कळनासतना इग्नीच्यो क्रिया ही नव्यानां हांव आपूण करतलों आपूण करतलें आनी ह्या मुखांतर समेचीं बेसांवां आशिर्वादां खंडीत जोडूंक पावतलो म्हणली एक दृढ पाथयणी बरवसो दवरनो आमी ही नव्यानां करया. आमचो बरवसो आमकां केदींच निराशी करिना. ह्या संदर्भार परत तुमकां स्वागत मागता आसतना हाची मिसां हे बरी आसात. आज देवान आपणाक केल्ल्या सर उपकारांक अर्गांसून बडयतात. लायन्स क्लबाचे संदे अलंकार गटाक अध्यक्षिणे जसिंत डिमेलो आनी सर संदे देवाक अर्गांसून मिसाचें बलिदान बडयतात. तांचेर ते बसोत आमी मागया. प्रत्येक दिसा बसून मीस बडयता फिलीप नेरी सेरावो IC कॉलनी बोरवली मुंबई. प्रत्येक दिसा बसून मीस बडयता वारन रोहन डिमेल्लो तकोडे. ते सव खातीर मीस बडयता अनिता डिमेल्लो नित्या दरवडो. कुटुंबांत देवा दिन जाल्यार संध्यात्म्या मीस दिता प्रदीप डिसोजा USA. कुटुंबांत देवा दिन जाल्यार संध्यात्म्या मीस दिता सेवरीन डिसोज आनी कुटुंब मिलार मैवाडो. हे सगळे इराद्या बसोत मागया अमर संमेस्तां बसोत मागया जे कोणा मागतान वसिलान जोडास कडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमी खंडीत आज एकामेका खातीर मागता. नव्यानाचे दीस हर सकाळीं आसता आसतना आमकां वर्तें भाग देवान फोव केलां. हे पुंतळाक येवचें, थोडो वेळ सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार करसूचें, मिसाच्या बलिदाना वांटेली जावचें आनी आमच्या त्या सवा खातीर मागचें आनी अशें नव्यान करून संतुश्ट जावन वेसो एक हप्तो एक भाग्यवंत हप्तो म्हणयेत आमकां फोव केला. हे संदर्भार असो भरपूर फायदो जोडूंक आनी मुखांतर एकामेका खातीर मागूंक तुमचे लागीं विनंती करता. मिसाक आयची सावया. संतोषान उल्लासा सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान कालच्या काळजा दुनिया तुका भेटविता पोविसाना दामका नवे रसन केला पोविसा बेतामका नवे मिसाव दिलाय तुझ्या उपकार करगा पाठयता तुझी दया आमचेर देव म्हूण मागता उताराय कोंका त्रेता जिणेंत आमच्या आमी
भाग्येता संतोषान उल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा सोन्या तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो भोगाच्या भावा बहिणीनो आज प्रत्येक तरान युवा सणा खातीर आमी मागता जर तर युवा जनाच्या जिवितांत बरोवश आसल्यार जैताच्या वाट्यान ती आसतात म्हणलो संदेश आमी आज आयकता आनी एक नोवेन आमी हाती घेतला 9 दिसाचें नोवेन एक यात्रेक पयण आसलें बरें यात्रेक पयणांत आमी कितें करता प्रत्येक तरान यात्रेक पयणांत इल्लोसो सॅक्रिफायस करन आमची आत्मीक जिणी आमची सगळी जिणी चड आनी चड भावार्थांत घट करूंक आमी प्रयत्न करता आनी हो 9 दिसांचो अवकाश तसोच जावन आसा एक यात्रेक पयण आसलें बरें आनी ह्या 9 दिसांच्या पयणा वेळार प्रत्येक तरान बाळक जेजूची मजत मागून कसो बाळक जेजू जणवायन आनी प्रायन वाळलो कल्तिकायन तो आसलो हे सर्व बाळक जेजूचे शेगूण प्रत्येक तरान जणवाय आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवन जणवाय आमकां मेळची पवित्र पुस्तकांत ही जणवाय आमी बऱ्या रितीन वाचून समजून घेवन आमचें जिवीत चड आनी चड भावार्थांत घट करूंक आमी प्रयत्न करता आनी त्याच बरोबर आमचो बरवसो घट करूंक आमी प्रयत्न करता ह्या जिबलेवाच्या वर्सा आमी बरवशाची यात्रेक आमी म्हणटा त्या खातीर आमचो खरो बरवसो आसचो सोम्याताय आनी सोम्या मुखांतर मात्र आमकां बरवसो मेळटा म्हणलें समजून घेवन आमच्या युवा जाणां खातीर आमी मागया आमचे खातीर आमी मागया ह्या 9 दिसांच्या नोवेना वरवीं आमी चड आनी चड पवित्र जावं आमची कुटुंबां पवित्र जावं आमची जिणी पवित्र जावं दी म्हूण आमी मागया आमची पातकां आमचें उणेपण वळखून घेवन देवातावन आनी एकामेकातावन बोगसाणें मागया आनी हे मिसाचें बलिदान फावो ते बरी भेटोवचे खातीर आमकां आमी तयार करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच अहंकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत सोम्या काकूत Krista काकूत Krista काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकन्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेणे
संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर. तू बापाच्या भुजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. पिता पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमे जेसू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थया. प्रीतीच्या बापा, जेजूच्या बहुपवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून तुका दिन वाजता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दोशी जावंक आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्र्यांतलें वचप. तशें जाल्ल्यान म्हज्या मोगाचेनो, हांव तुमचे मदें आसतना तुमी सदांच कल्ती जावन सरल्यात. आनी आतां हांव पयस आसतना आनीकी चड भियेवन आनी तरतरून तुमच्या सडवणीचें काम चलयत रावा. निजायकी आपणाक बरें दिसता तें तुमी कुशी वरीशें आनी पोंताक पावयशें देवूच तुमचे थंय वावुरता. सर्व कामां पुरपूर नासता आनी मना भितर गुणगुण नासता तुमी करा. अशें नश्टे आनी कोटे संतते मदें आयब नासलेली देवाची नितळ आनी निराप्रदी भुरगीं तुमी जातल्यात. तांचे मदें मळबाच्या नेकेत्रा बरी संवसारार तुमी पडजळतल्यात आनी जिवीत दिता तें उतर तुमी उबान धरतल्यात. असली तुमची जिणी क्रिस्ताच्या पुनर्दर्शनाच्या दिसा म्हज्या आनंदाक कारण जातली. तें सहज. अशें रंगस्थळार हांव धांवलां तें बेश्टें जावंक ना वा म्हजी कश्ट वावंट व्यर्थ जावंक ना म्हूण तुमीच रुजवात जावंक पावतल्यात. भावार्थ म्हणटात त्या तुमच्या बलिदानांत म्हजें रगत वारोवन 6 बेटोनी करूंक पडत तर म्हाका संतोश. तुमकां सोमेस्त सांगता हांव दादोशी म्हूण येत. तशेंच तुमी संतोश बरीत जावन म्हजे सांगता दादोशी जाया. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुम्हेर शेकानशे देवाची सोडवण देखली. सांगता तुम्हेर शेकानशे देवाची सोडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया कित्याक ताणें केल्यात विचित्रा. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावड्यान जंय ताणें आपणायला. प्रितोमे शेकानशे देवाची
सोडवून दितली. दर्यो आनी तांतू आसा ते सर, भूमी आनी तिचेर आसा तो लोक आनंद पावो. न्हंयो उल्हासान ताळयो पेटून, पर्वत संतोषान ओडून नासो. प्रेतोमे शेकाशी देवाशी सोडवून दितली. प्रेतोमे शेकाशी देवाची सोडवून दितली. हालेलुया, हालेलुया. आदिमागा परत्यान परत्यान आनी साबार्थरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो, पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयलो. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोबे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी आयलो आनी ताच्या पांया सरशी दिपी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे तें तूं जाणाय. जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फटसाक सांगी नाका, लुकसाण करी नाका. तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळन आयलां. तवळ जेजून ताचेर मोगान गल्ली दिश्ट फाटीं काडी नासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र बाकी आसा. वस, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. देवाचे उतर है वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, नवें वर्स आमी आरंभ केला आनी नवें वर्स सुरू करतनाच आमी हें 9 दिसाचें नोवेन करता आनी सगळ्या नव्या वर्साचेर बाळक जेजूची कृपा आनी मजत आसूं दी म्हण आमी मागता. जेजून बाळक जाल्लें म्हणजे जेजून मनीस जाल्लें एक इतिहासान घडिल्लें व्हरतें घडीत जावन आसा. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता, देव तो जावन आसल्यार खालतो जालो, मनीस जालो, कित्याक? आमच्या मोगा खातीर, ताका आमकां सोडवण दिवचे खातीर तो मनीस जालो. वयर सर्गार शेसनाचेर तो आसलो जाल्यार खालतो जालो आमकां सोडवण दिवच्या खातीर. हें सगळें आमी समजूं येत, हो मिस्तेर समजूं येत मोगा वरवीं मात्र. जर तर मोग न्ही जाल्लो जाल्यार आमी सोम्यान केल्ल्यो सगळ्यो संगती कश्यो समजूं येत? ताणें ताजें कुर्सार मरचें, ताजें जल्म, ताणें कश्ट सोंसचें, हें सगळें मोगा वरवीं मात्र आमकां समजता. आनी ह्या नव्या वर्साच्या सुरवेर आमी बाळक जेजूचें नोवेन करून नवें वर्स प्रारंभ करता. त्या खातीर बाळक जेजू आमकां हर एकल्याक सांगता, मोगाळी जावंक. कसो देव मोगा खातीर ह्या संवसारांत आयलो, आमच्या भावा भयणी थंय मोग मोयपास
दयाळाय दाखोवंक बाळक जेजू आमकां आपोवण दिता आनी उलो दिता. आज वांजेलांत आमी ग्रेस्त तरणाट्या विशयांत आयकलें. अशेंच एक फावटी हांव आनी एकलो पाद्र्याप रेतीर देवन आसलें एका गांवांत आनी ते दळा आनी एकलो पाद्र्यापा लागीं एकलो तरणाटो आयलो आनी तो तरणाटो येवन म्हणालो, फादर आय नीड अ ब्रेक थ्रू इन माय लायफ. म्हणजे म्हज्या जिवितांत म्हाका प्रगती जाय म्हणालो. ब्रेक थ्रू म्हळ्यार प्रगती. ते दळा पाद्र्यापान थोडो वेळ ताचे कडेन उलोवन ताका समजून घेवन जायतीं सजेशनां ताका दिलें. मोगाचे न्हू, आमच्या युवा जाणां थंय आनी आमचे थंय सबारपुटी असलें सवाल आसता, आय नीड ब्रेक थ्रू इन माय लायफ. म्हणजे आमच्या जिवितांत ती प्रगती जायचे. आनी ब्रेक थ्रू कित्याक, प्रगती कित्याक? प्रगती जिवीत इल्लेशें छाप्पे जातना, जिवितांत बरवसो नातल्ले बरें दिसतना, जिवितांत आसलें सगळें आमी लुकसाण जातना वा सांडून घेतना, आमच्या मोगाची मनशां सांडून गेल्ल्या वेळार आमी अशें चिंताव जिवीत आमचें इल्लेशें छाप्पे जाता आनी आमी चिंताव आय नीड अ ब्रेक थ्रू इन माय लायफ. म्हणजे म्हज्या जिवितांत इल्लीशी प्रगती जायचे, म्हज्या जिवितांत इल्लीशी टेस्ट जायचे, रूस जायचे म्हूण आमी चिंताव. तसलें सवाल घेवन आयसो ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरशी आयिल्लो. ह्या ग्रेस्त तरणाट्या विशयांत इल्लोसो आमी नियाळ करया. ताचें व्यक्तित्व कसलें आसलें, ताचें व्यक्तित्व पळया. पयल्यान तो ग्रेस्त, सोमेज तांकी ग्रेस्त जावंक जायचे. प्रत्येक तरान तरणाटे ते आसतना जायतें काम करतात आनी ग्रेस्त जावंक आशितात. त्या देखून तो समाजांत ग्रेस्त व्यक्ती म्हळ्यार इल्लोसो इन्फ्लुएन्शियल, इल्लोसो पावरफूल. खंडीत जावन तो इल्लो पावरफूल आसलो ग्रेस्त. दुसऱ्यान तो तरणाटो, तो म्हातारो न्हय, ताची जिणी अखेरेक पावनातली. म्हणजे ताच्या थंय जायतें बळ आसलें, ताचे थंय गटाय आसली, जायतीं कारबारां तो करूंक शकतालो. ग्रेस्त तरणाटो. उपरांत तो मुखेली जावन आसलो. आज आमी मार्काच्या वांजेलांत हांव वाचलें. मार्काच्या वांजेलांत तो रुलर म्हणनात, पूण लुकाचो वांजेल आमी आयकल्यार हित गडीत आसा. लुकाच्या वांजेलांत थंय ग्रेस्त रुलर म्हणजे ग्रेस्त मुखेली. तो मुखेली जावन आसलो. म्हळ्यार हेरां वयर ताका इल्लेशें कंट्रोल आशिल्लो. मुखेल्याक कशें हेरांनी सांगलें, मुखेल्यान सांगलें हेर आयकतात, तशें तो ग्रेस्त तरणाटो जावन आसलो. आनी भोव गरजेचें तो मॅन म्हळ्यार दादलो जावन आसलो. आनी त्या समाजांत दादलो म्हळ्यार एक प्रिविलेज म्हळ्यार बरेंच, दादल्यांक इल्लेशें चडच बऱ्या रितीन लेखतालें. अशें त्या ग्रेस्त तरणाटे थंय सगळें आसलें. पयशे, प्राय, दोडू आनी इन्फ्लुएन्स कितें सकट जाय ताजे कडेन सक्कट आसलें. जाल्यार तो कितें करता पळया, जेजू लागीं सोदून येता. दुसरें, तो सोदनेर आसलो. पयलें तो इन्फ्लुएन्शियल जाल्यार, बळादीक जाल्यार, सगळें ताचें सगळें आसल्यार तो सोदून येता. आनी कितें सकट तो सोदून येता? पयल्यान जेजू लागीं तो विचारता, म्हाका सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूं जाय? म्हणजे म्हाका ही ब्रेक थ्रू जाय, म्हाका ही प्रगती जाय, हांवें ही कशी जोडी येता म्हूण तो सोदून येता. आनी जेजू कितें सकट सांगता तें आयकता. त्या खातीर तो पावरफूल आसलो आनी प्रगती ब्रेक थ्रू म्हळ्यार सोदनेर आसता. आनी तिसऱ्यान जेजू ताका कितें सांगता, तो विचारता हांवें कितें करूं जाय? आनी हे सवाल विचारतना ताच्या मोतींत जायत्यो संगती आसात. तो ग्रेस्त जाल्ल्या वरवीं जिवितांत सगळ्यो संगती ताणें पयशे दिवन घेतल्यात. आमी जाणाव ह्या संवसारांत कितें सकट संगती पयशे दिल्यार सगळें मेळटा, कितेंच मेळना म्हणना. आनी हो ग्रेस्त तरणाटो ताच्या जिवितांत सगळें तशेंच करना येयला. ताणें पयशे दिवन सगळ्यो संगती घेतल्यात. जावंक पुरो मोलादीक संगती, जावंक पुरो मोलादीक मनीस, सगळें ताणें पयशे दिवन घेतलां. आनी त्या खातीर तो जेजू लागीं येता आनी विचारता हांवें कितें करी जाय? म्हणजे पयशे दिवन हांवें कितें करी येता? हें सवाल ताचें जावन आसलें. आनी त्या वेळार जेजूची जाप पळया. वचून उपादेस पाळ म्हूण तो सांगता. आनी उपादेस पाळ म्हणल्या वेळार हें सगळें हांव करना येयलां म्हणून ग्रेस्त तरणाटो जेजूक सांगता. सगळ्यो संगती हांव करना येयलां. हांगा भोव गरजेची संगत. तो सगळ्यो संगती करना येयल्लो म्हळ्यार ताणें वायट आदारूं ना, पूण जायत्यो उपादेसांत बरें सोडूंलें. आमी हांव पत्कीन म्हणटा वायट आदारून आनी बरें सोडून केल्लें. तशें ह्या तरणाट्यान, ग्रेस्त तरणाट्यान उपादेस पाळच्या वरवीं कितेंच वायट आदारूं ना, पूण बरें करूंक तो सुकुल्लो. जावंक पुरो 500 उपादेस खुनी करिनाका म्हणटात. त्या ग्रेस्त तरणाट्यान केदींच कोणाची खुनी करूंक ना,
पूण अशें वायट आदारिनांतल्यार बरें करूंक तो सुकुल्लो आनी कशें खंयच्या नमण्यान बरें करूंक सुकुल्लो हेरांचो इल्लो हुस्को दाखोवंक ताजे थंय आसलेले इल्ले हेरां थंय वांटून घेवंक अशें हेरांक नवें जिवीत दिवंक तो सुकुल्लो हेरांचो जीव काडूं ना जाल्यार ह्या आनी एका वाटेन हेरांक जीव दिवंक तो सुकुल्लो प्रद्वार करिनाका म्हणटात आनी उपादेश ताणें पळयल्यार ताणें कोणायचो प्रद्वार करूं ना जावंक पुरो कोणाय लागीं पाड संबंद दवरूं ना जावंक पुरो जाल्यारय हेरांक बऱ्या रितीन लेखीन आसतना हेरांक गौरव दिनासतना तो आसलो जावंक पुरो अशें उपादेश पाळूंक जाय म्हणटाना तो सगळे पाळल्यात म्हणटा म्हणजे हांवें वायट कसलेंच आदारूंक ना पूण आनी एका कुशीन पळयल्यार बरें आदारूंक हांव सुकलां सीन ऑफ ओमिशन आनी कमिशन म्हणटात म्हणजे हांवें वायट आदारिनातल्यारी बरें करूंक हांव सुकलां ही जावन आसा ताणें जाप दिनातल्यारी उपादेश पाळला म्हणटाना जेजून हें समजून घेतलें आनी दुसऱ्यान जेजू ताका सांगता तुवें पयशांक देव केलाय त्या खातीर उपादेशान 2 भाग आसात पयले 3 आनी उरिल्ले 7 पयले 3 आमकां आमच्या आनी देवाच्या संबंदा विशयांत सांगतात आनी उरिल्ले 7 आमकां आनी आमच्या भावा भयणी थंय आसलेल्या संबंदा विशयांत सांगतात त्या खातीर जेजू म्हणटा तुवें हे 7 पाळले जाल्यार आनी पयले जेजू ताका पयले 3 उपादेश दाखयता तुवें देवाक पयशांतय दुडवांतय बोळांतय रिप्लेस केलाय म्हणजे ते तुका दुडू बोळ देव जाल्यात आनी त्या खातीर तुवें त्या तुजे पयशे आनी दुडू आसल्या थंय देवाक घालूंक जाय तुजो संबंद देवा थंय घट करूंक जाय म्हणटाना तो क्रिस्त तरणाटो बेजारायेन येता कित्याक ताजे थंय जायतो दुडू आशिल्लो हो दुडूच ताजो देव जाल्लो आनी खऱ्या देवाची वळख ताका नाका आसली म्हणजे दुडू कुशीन दवरनू ताजें बोळ कुशीन दवरनू देवाक खरेपणी तो पाटलाव करूंक देवाचो पाटलाव करूंक तो ताका खुशी नातली त्या खातीर तो बेजारायेन गेलो तुमी वांजेल उक्तो करून वाचा वांजेलांत प्रत्येक तरान नवे आसलांत कोण सकट जेजूक मेळोंक आयले ते सक्कड संतोशान गेले ते सक्कड संतोशान म्हणजे तांकां कितें मेळिल्लें जेजू तावन त्या खातीर उजवाडान म्हणले बरी ते संतोशान फाटीं गेले खाली एकच कडेन आमी वाचता ग्रेस्त तरणाटो जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत बेजारायेन फाटीं गेलो एकच व्यक्ती असो बेजारायेन जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत फाटीं वेसो सबारपुटी आमकां अशेंच घडटा आमी हांगा इगर्जे घेता मिसा घेता जेजूची कृपा आदार मागून ताजो अनुभव जोडून संतोशान फाटीं येता कित्याक जेजू थंय आमकां उजवाड संतोश मेळटा पूण ह्या ग्रेस्त तरणाट्याक जेजू थंय उजवाड आनी संतोश मेळोंक ना त्या खातीर तो बेजारायेन फाटीं गेलो आनी मोगाचे न्हू ह्या दुसऱ्या नव्यानाच्या दिसा आमकां हो ग्रेस्त तरणाटो कितें शिकयता आमकां भवार्थान घट जावंक कशें लिसांव हो शिकयता कुर्साचो सांजो हांव म्हणटा जर तर एक सुकणें उपच्या तावनू आमी ताका उबनांतल्या बरें करीत जाल्यार ताका व्हडल्या सांकळींत बांदून घालीचें म्हणना ल्हानशा एका सुतांत बांदून गेल्यारय पावता म्हणटा मोगाच्या भवान आनी भयणीनो हाचे तावन आमी कितें शिकता कशें सुकणें ल्हानशा सुता वरवीं ती एक अडचण जाता उबोवंक तशें ह्या ग्रेस्त तरणाट्याक जेजू आनी ताजे थंय खरो संबंद दवरूंक ताजी ग्रेस्तगाय एक ते ल्हानशें सूत जालें ताजी ग्रेस्तगाय ताका अडचण जाली आनी आज आमकां हांगा बसून आशिल्ल्यांक जेजू हेंचो सवाल विचारूंक आशेता आमकां जेजू थंय खरो घट संबंद दवरूंक हें बारीक सुतू ही अडचण कसली जावन आसा जावंक पुरो आमची जिणी आमी व्हरून पळयल्या आमच्या जिणेचेर एक नदर आमी घाल्यार जावंक पुरो आमच्या जिणेन जायतीं पातकां आमी आदारल्यांत इल्लोसो मसोर इल्लोसो राग ना सोंसणिकाय ना बोगसाणें असल्यो संगती जायत्यो आमच्या जिणेन घडटात आनी हें एक तें बारीक सूत जावन आसा आमच्या आनी देवा थंय घट संबंद दवरचें सुकोवचें आनी त्या खातीर ह्या नोवेनाच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया आमच्या जिवितांत आसल्यो सर अडचण्यो पयस करन आमचो आनी सोम्यातय असो संबंद आमी घट करुया आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी 9 दिसांनी प्रत्येक तरान आमचो बोवार्थ घट करच्या दिशेन आमी मागया वय आमी जायती मागणी घेवन हांगा येतात समज जाण आमकां मागोवंक आपयतात मागोवंक विचारतात वय आमी मागोवंक येवचें मात न्हय सोम्यातावन उपकार मेळोवंक मात येवचें न्हय बगार ताज्याकी चड करून आमचो बोवार्थ घट करूंक आमी बदलल्ले मनीस जावंक जाय 9 दिसाच्या नोवेना उपरांत न्हय तर आमी हो नोवेन करणं कितेंचो फायदो ना कशें आमी हर एक आयतारा मिसाक येता आमच्यो आत्मीक चटवटिको बऱ्या रितीन करता आनी आमचें जिवीत तशेंच उरता जावंक पुरो आनी त्या दाळा अशें घडल्यार आमी त्या ग्रेस्त तरणाट्या बरी बेजारायेन फाटीं वचचें पडटलें आमी एक दीस आय नीड दॅट ब्रेक थ्रू इन माय लायफ
म्हज्या जिवितांत प्रगती जाय म्हणल्यार सवाल विचारूंक जाय पडटलें. त्या खातीर ब्रेक थ्रू जावन आसा. हर एक नोवेन, हर एक आत्मीक चटवटीक आमकां ब्रेक थ्रू म्हणजे प्रगती दिवंक शकचत आसलें. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी प्रत्येक तरान आमी मागया आमकां जेजू थंय आमचो संबंद घट करूंक कसली अडचण आसा बऱ्या रितीन आमी नियाळून पळया. आनी ती एक अडचण खंयचीय जावंक पुरो, ती एक अडचण सोम्याक समर्पून ह्या अडचणींत हांव पयस जावन आमी आमचो संबंद सोम्या थंय घट करया. ह्या वरवीं आमचें जिवीत पवित्र, आमचें कुटुंब पवित्र जावं दी म्हूण प्रत्येक तरान ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. उबी रावया. देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप, आमची प्रार्थना, आमची मागणी आनी काळजाचो चत्रेग तो आयकता म्हणलो आमचो बरवोसो जावन आसा. ह्याच बरवोशान आमची प्रार्थना ताज्या हातांत आमी समर्पिया. मोगाळा बाप्पा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी याजक धर्मिकांनी बऱ्या बावर्ती जिणेन जेजूक साक्षी जावन तांच्या परजेक मेलफंक्त जावं तुज्या सक्तेन बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बाळूक जेजूच्या पांयांतळी आयिल्ल्या सर भक्तिकांची सर मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बागय आनी जेजून दाखयल्ल्या वाटेन सोमकोंक कुमो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बरी भलायकी आसून हांगासर आयिल्ल्या सर पिडेस्तांक बरी भलायकेचे देणे फावो कर. जिणेन सदां तुजे कुशेक कल्तिमान घालूंक शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जावच्या वावराक आनी येवजनाक आदार दिवच्या सर दानीक सेवा भेटोवच्या धर्मिकांक आनी स्वयंसेवकांक तुजें दाराळ बेसांव दिवन तांचें जिवीत सोबय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाच्या योजनाक जाल्ल्यांक जेवण तयार केल्ल्यांक करूंक वावुरतेल्या सुदारतेल्यांक आनी आमकां सर्वांक तुज्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भावनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून तुमी मागया. विशेश इरादो घेवन आमी हांगा आयल्या जावंक पुरो. ह्या इराद्या पासून आमी मागया आनी कोणें आमकां मागोवंक विचारलां तांचे पासून ती मागात. सर्गीच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी तुज्या हातांत आमी समर्पिल्यांत तूं आमचो मोग करताय, आमच्या मागण्यांक कान दिताय म्हूण आमकां विविध वाटांनी हर एक दीस दाखोवन दिताय. आमची मागणी मानून घे आनी आमकां कितें बरें, आमकां कितें गरजेचें तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां लाभय. हे मागणें आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देखून बसा. वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरी पोरी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. उलो आनी वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरी पोरी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी पुत्र आयकून उर्बेस आमकां कर, तुजी खुशी पाळून कृपेन आमकां व्हर. वेड्या सेवेची उदार आमकां कर, मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां व्हर. उलो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये पोरी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी
परता जीनी देणी आमची तुका भेटयता सुखा तशे दुखा तुझेर पातयता मोरये बरी क्रिस्ता प्रकाशीत करता सर्गीचे राजवान आमी वावरता मोठो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर माझा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर मोरये बरी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर आमी परता जीवन आमचे पावन कर आमी परता म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतली नेमे आमच्या नका पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागतां तें ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयतां ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागतां त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या ससनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कतकाय. अशें आमच्या विनाची सेंबान फुंक्याक जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां संगती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 तेन्नाचो सर्वेस भाव तूं सरकानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी तांडे उंडो घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची.
तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगात पातकांचे बक्षान मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta sogota pargatuya. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जीवन झाला, जीवन झाला, जेजू नव्याने तोलो, जेजू जीवन झाला, जीवन झाला, जीवन झाला, जेजू नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता हांव आनी हो जिवीत सोडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता हांव. सर्वेस्परा अख्ख्या संवसारात विस्तरलेली तुझ्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बापा साहेब पिटर पोल आमच्या गोडी बापा आनी सगळे येसकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट करी. तांकां तुजे सगत इदन तरिल्ल्या समेस्तां तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव. आमकां मरे देवाच्या माया संगती तिचो पती भाग्यवान जोसेफ भाग्यवान धर्मदत्ता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबी. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना तिरगेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक जोडती पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर तिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे ताका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. माया बगो सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्वां सुभागी. मी आता म्हजे भितरूनचे म्हाका फावना पूण तुज्या अवतारान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड अंतर्गत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. मगळ बाबडीनो आतां पवित्र कुंभाराचो वेळ. क्रिस्त प्रसाद भोव पवित्र संस्कार हो आमी फकत जिबेर मात्र सेवसो.
तुझ्या येण्या कारिस्मोची सोमिया गायता तुझी महिमा मुक्ती दुरुंगा दुर्बळे बीडा येण्या तुझ्या काया तरी सोमिया आय मोजो ताळो सदा काल तू म्हाका दैवीक आधार तुजो तरी सोमिया आय म्हजो ताळो ती सदां काल तू म्हाका दैवीक आधार तुजो तुझे सोमिया जीवी नोवे दीता रग तुझे सोमिया तान सदा बगैता मास तुझे सोमिया जीवी नोवे दीता भूक मोजी ताबोय तान मोजी भाग जीवी नोवे ताबोय तरी सोमिया आय मोजो ताळो सदा तू म्हाका दैवीक आधार तुजो तरी सोमिया ऐक म्हजो थाळो ती सदा तू म्हाका Tuka sumian Jesu, oglap tuka sumian Jesu, aradan tuka sumian Jesu, vandan tuka sumian Jesu, ergan tuka sumian Jesu. इकडे बोलतोळे दांबिया मोगाच्या भावबहिणीनो सुमी आमच्या मध्ये असं आमच्या काळ सांगतो आमच्या मनान तो असा आमच्या थंय तो आयला नव्यान वेळ आज आमी हांगासर दुसऱ्या दिसाचो नव्यान करता आसतना युवजनां खातीर विशेश करून मागता आमचो भावार्थ आमकां खंडीत बळवंत करता आमी दवरलेलो बरवसो आमकां निराशी करिना बरवसो दवरना आमी हें नव्यान करता आमी निचो करना आयल्या विविध गरजां खातीर जावं पुरो भुरग्याचे देणे मागून जावं पुरो सैरिकेचे देणे मागून जावं पुरो कामाचें देणे मागून जावं पुरो कुटुंबांत आसले समस्ये परियर जावचें देणे मागून जावं पुरो बिजनेसांत बरें यार जावचो देणे मागून जावं पुरो दिल्लें रीण आसा तें फाटी मेळचे पसून मागोवंक आमी आयल्या जावं पुरो वा जायते रीण आसा फारीक करूची कृपा मागोवन आमी आयल्यां जावं पुरो वा बरें घर जागो फावो जायचें म्हूण मागोवन आयल्यां जावं पुरो वा आमचो आसलो घर जागो वा बऱ्या मोलाक विकून वचोंक आसचे इरादे घेवन आयल्यां जावं पुरो तरातरांची इरादे घेवन आमी हें नव्यान करता तरातरांची पिडा गूण जावचे इराद्यान हें नव्यान करता मतीचें टेन्शन म्हूण तिचें डिप्रेशन म्हूण जावचे इराद्यान आमी हें नव्यान करता जावं पुरो सुमे लागी मागया 9 दिसांच्या ह्या नव्यानाच्या प्रतिफळ फेस्ताच्या उपरांत निरंतर आमकां भाव जावं दी मागलेलें सगळें आमकां मेळोवं दी म्हण बाळका जेजू लागी मागया बाळका जेजूचो आशिर्वाद खंडीत आमकां बेसांव असो आमकां संतोश असो आमकां आनंद असो जावं पावता आनी खंडीत आमचो बरवसो आमकां कितेंच निराशी करिना बळो जेजू आमचो बरवसो संपन्न करता आमकां बेसांवांनी भरता ह्याच मागणे ह्याच बरवशान सगळी आमची मागणी सगळी आमची अत्रेग काळजाचे सगळे सम्या मुखार आमी दवरया मौनपणी ताका अर्गां दिवया
ताची कृपा ताची आशिर्वाद मागया. उबे रावया. प्रार्थुया. प्रितीवंत बाबा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिंपी म्हणचे म्हणून तुवें येवजिलें. ह्या तुझ्या मोगाचे येवजणे पसत हो दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंचें नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाकोवंक आमकां फावय म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बशा. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक पयल्यान पयलें बरो स्वागत ह्या पुंतळा मागता. तुमची ते संवैरादे घेवन तुमी हांगासर व्हड संख्येन आयल्यात. हे पोटी हे नवें आमी सकाळींच दवरलां. तुमच्या सकाळीं जी पुरां कामां जावन एक 10-10:30 वरांक तुमी हांगा आयल्या जाल्यार सक्रामेंता मुखार 1 घंटो करसून ताजे उपरांत मिसाचें बलिदान भेटोवन ताजे उपरांत नवें करन दनपारां एक मूठ जेवून फाटीं वचून कायलो आराम कर मागीर संजेचें काम करून तुमकां साध्य जाता. कडेन कुडीच्या भलायके सांगता, मोतयेच्या समाधान सांगता, सुमेची बेसांवांय जोडूंक साध्य जाता. ह्या दिशेन सकाळींची नवेनां दवरल्यान आज दुसऱ्या दिसाचें नवेन संपता. ह्या नवेनाच्या संदर्भार आयचें आराधन करून आमकां सुमयाची विशेश बेसांवां मागोवन तशेंच मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाच्या उतराद्वारी देवाची कृपा आमचे थंय वळशी केल्ल्या मनादी बाप डॉनिंग कार्डोजा आमच्यात अलंगार रिदम त्रेस्त ह्या जागांच्या घरांत ते तेंसरासच्या सेमिनरिस्तांची जबाबदारी घेवन आसात. ते आमचे मदीं येवन हे सगळो संभ्रम चलयला. बाब डॉनी, तुमचो काळजांतल्यान उपकार भोगता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. पदराबेक थाळयो भेटून अभिनंदन पटोवया. तशेंच भाव क्लिफी कुडियळटावन तूं हांगासर येवन आयचे भोव रुपयाचें संगीत दिवन मागोवंक आमकां वर्त्या मापाची कुमक केल्या. भाव क्लिफी तुकाय देव बरें करूं. दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनल आयच्या दिसा आमकां निरंतर हे प्रसार सगळ्या संवसाराक प्रसार करीत आसा आनी बळोजेचें अलंगारचें पुनशेट आख्या संवसाराक वळख करचें प्रसार करचें वावर करीत आसात. मनेस्त विनोद तशेंच अनुपम गंगोळी फर्नांडीस तुमचो मनपूर्वक उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. आमी आनी क्लॅप मागीर उट्ट मारया न्हय. आनी हांगासर भाव पुरव्याचें गायन केलां गायन मंडळीच्या संध्यांनी तांकांय अभिनंदन. देव बरें करूं म्हणटा आसतना बाबू रॉबर्टांनी आमच्या बसुलेत मागलां आनी खंडीत तांचो मागण्याचो बळ आमकां सदांच आसा. पदरापाकी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आसतना कालच्या दिसा देवस्तुतींनी जेवणाक कुमक केल्ली फातिमा वाडेकारांनी कालच्या दिसा सांगूंक हांव बूक काडून विसरलो. तशेंच कालच्या दिसा आमकां जेवणाक कुमक केल्ली पीटर डिमोलाच्या उगडासाक जसिंता निमेल्लो वेलंकांनी वडो वातकाल काण गेल्या तुमी. तशेंच एल्ड्रिया आनी एल्ड्रिशा आनी लिओरा डेसा कार्मेल वाडो तांकांय देव बरें करूं काल वात काण गेल्या. तशेंच कालच्या दिसा टेलिकास्ट केल्लें जावन आसा लिल्ली प्रेसिल्ला डिसोजा पंपय वाडो तांचो मनपूर्वक उपकार भोगता. तांची नांवां काल डिस्प्ले केल्यांत. आयची देवस्तुती आनी जेवणाची सगळी मांडावळ चलोवन व्हेल्ली रुजाई वाडेकारांनी तांचो मनपूर्वक उपकार भोगता. सुमयेची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर गुरकर्णीचे सगळ्या वाडेकारांचेर मागता. तशेंच आयच्या दिसा जेवणाक प्रायोजक जाल्यांत लायन्स क्लब अलंगार घटक मनादी बाप दोनी तांकां वाद दिवन तुमी सन्मान करीचे मान करीचे म्हणून ते करता. लायन्स क्लब अलंगार घटक मनस्तीन जसिंता डिमेल्लो तशेंच पावलीन मॅनेजर्स टाकोडे तांचोय मनपूर्वक उपकार भोगता. तशेंच आयच्या दिसा लाईव्ह टेलिकास्ट प्रायोजक जावन आसात जसिंता डिमेल्लो प्रेसिडेंट लायन्स क्लब तांचोय मनपूर्वक उपकार भोगता. तांकां देव बरी करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो फाल्यांच्या दिसाचें नवें तिसऱ्या दिसाचें नांव जालें फादर जालें. फाल्या दिसाचें नवें तिसऱ्या दिसाचें नवें आयतारा दिसो दीस 5 तारीख जानेवारीची फाल्यांच्या दिसा बरवशान बरलोलो वावर करता जिवीत जैते वोन. बरवशान बरलोलो वावर करता जिवीत जैते वोन देखून
वावर करतल्या सर्व वावरड्यां खातीर परगांवांत असलेल्या आमच्या भावा भयणी खातीर आमी मागता. गांवांत तशें परगांवांत वावर करना आसात, बिझनेस करना आसात, कश्ट करना आसात, वावंट करना आसात, तांचे खातीर विशेश करून फाल्यांच्या दिसा आमी मागता. आयतार असो दीस कित्याक दवरला म्हळ्यार तांणी ऑनलायन पळोवच्या खातीर आयतार असो दीस ह्या दिसा दवरला. परगांवांत असलेल्या हर एकल्या वावर करतल्या सर्व भाव भयणी खातीर फाल्यां आमी मागता. देखून तुमी येजय फाल्यांची सगळी देवस्तुती चलोवन व्हरता बाब दीपक नरोना नोरबटायन ह्या सक ताकोड्याचे. आनी खंडीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो फाल्यां उडासतोरा फाल्यां 9:30 वरार कळ्ळें गे. फाल्यां भुरग्यांक इस्कालाक रजा, भुरग्यांक आपण हाडा, भुरग्यांक रजा. देखून 9:30 वरार फाल्यां आज इस्कालां धाडूंक भुरग्यांक धाडूंक आनी बरो आसता. देखून 1 घंटो लेट आशिल्लो. देखून फाल्यां इस्काला भुरग्यांक धाडूंक ना. देखून 9:30 वरार हांगासर सक्रामेंताचें राधान, 10:30 वरां मिसाचें बलिदान आनी 11:30 वरार सगळें सोमता. कळ्ळें गे. दुकरा मास आजूच व्हरा आनी रांदून दवरा. फाल्यां वचून डायरेक्ट जेवयेत. आज जाल्यार आसा जाल्यार हाडा टिफिनान घाल, नो प्रॉब्लेम. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो फाल्यां 9:30 वरार कळ्ळें मू. 9:30 वरार आराधन, 10:30 वरार मिसाचें बलिदान. देखून व्हडा संख्यान येवन ह्या नव्यानाच्या मिसान वांटेली जावंक तुमकां आपोवणी दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी निचेव कर नव्यान करया आनी खंडीत फोव जाता. आज हे पटी सुमार जाणांनी म्हाका तांचे निच्यो सांगलेले आसात. एकल्यान जे फ्लॅट तें अर्द्यार रावलां, दोनी फ्लॅटाचो ओनर चावी दिना, फ्लॅट कंप्लीट करना, पयशे फाटीं दी म्हळ्यार पयशेय फाटीं दिना. ताचे पासून मागो विनंती केल्या. एकल्याचे बिझनेसान जायते ताणें रीण दिल्लें आसा, फाटींकूच ना पयशे. आतां तो अकरेच्या लॉसाच्या परिस्थितीर आसा. देखून तो म्हणटा हांव नव्यान करता 9 दिसांचें, खंडीत म्हाका जायते जातलो म्हणलो बरोवसो आसा. आनी एकले काजर जोडे काजर जावन 6 वर्सां जाल्यात, भुरग्यांचे देणे ना, तीं नव्यान करते आसात. आनी एकल्याच्या बायोप्सींत कांय इल्लेशे रिमार्क आसात आनी एक पटी बायोप्सी जावची आसा, तो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर जायतीं जाणां अशें नव्यान करतात. तुमकां कांय तरी इरादो आसा की ना? इरादे आसली वयर घाला, हात वयर घाला. पळय इरादे आसली, प्रत्येक इरादे दोन नव्यान करतात तीं. पळय मस्त जाणां आसात. पळय तुमी सुखां नाकात, नव्यान सुखां नाकात. पळय हांव तुमच्या खातीर मागतां आनी तुमकां तें खंडीत मेळटा की ना. पळय तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो निचे वखर नव्यान करा. आनी सगळे थोड्यांक सैरिकेचे देणे फावो जावना, प्राय जाल्या 30-31 वर्सां जाल्यान थोड्या चलयांक सैरिकेचे देण्या खातीर मागोन आसात, तीं मागोन आसा, हो पळय मागोन आसात आनी नव्यान करून आसात. आनी खंडीत मागलेलें मेळटा म्हणलो बरोवसो आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो फाल्यांच्या नव्यानाक येया. आनी फुडल्या हप्त्यांत सगळे दिसा एकच टायमींग, सकाळीं 10:30 10:15 देवी ककुळसुतेर्स, 10:10 वरांक सक्रामेंताचें राधान, 11:30 मीस, उपरांत नव्यान, उपरांत भक्तिकांक जेवण, पवित्राची मागणी हर एक दिसा आसा. हें मतीन दवरचें. जानेवारीच्या 12 तारखेर आमी हांगासर फेस्ताचो संभ्रम चलयता. त्या दिसा सकाळीं 10 वरार इंग्लीश भाशेन एक मीस आसा हांगासर इगर्जेंत. ताजे उपरांत सांजेर 5 वरार कोंकणी भाशेंत जैत मीस, फेस्ताचें दबाजीक मीस उक्त्या मैदानार थंयसर आसतलें. हें मीस बಳ್ಳारी देशीचे गोडी बाब भेटयतात. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या दिसा सकाळांक जेवण आसा. फाल्यां एक दीस ना, उरल्या दिसा सकाळां जेवण आसा. शनिवारा सांजेर कापीपडार आसतलो, जेवण ना. पूण उरल्या दिसा सगळ्या दिसा जेवण आसा. देखून तुमी सर्वांनी येसय ओत्त्यान तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच फेस्ताक तयार जावन तुमी जाणात 9 दिसांची नव्यानां चलोवंत आसात. 11 तारखेर वजांचो पुरसांव आसा. सांजेर 4 वरार आलांगार पेंटेन जावन इगर्जे पर्यंत वजां पुरसांव आसा. उपरांत 5 वरांक संभ्रम मिसाचें बलिदान आनी उपरांत बाळू जेजूच्या मनाक नव्यान, उपरांत बाळू जेजूच्या मनाक जैत पुरसांव आसा. आनी आलांगार कट्या लागीं कन्नडांत प्रवचन आसा मोठ्ठें. ताच्या उपरांत परतून फाटीं येतालें हांव रेलिकेचो आशिर्वाद घेवन काफी बडार घेवन फाटीं वयतालें हांव. हे सगळें दिवस चलयता मनादिबाब अब्राम डिसोजा एसवेडी डिवायन कॉल रेटी सेंटर मुलकी. देखून ह्या संभ्रमाक तुमी आतांचो वेळ अमानत करून दवरचो. त्या दिसा तुमकां ओजें बांदूंक उलो दिता, ओजें हाडूंक उलो दिता. तुमी सगळ्यांनी ओजें हाडिजय बाळो जेजू खातीर, म्हजे खातीर न्ही, कोणा खातीर? बाळो जेजू खातीर ओजें हाडिजय. आनी ओजें हाडटना तुमी मोतीन दवरूंक जाय जाल्यो संगती. कित्याक म्हळ्यार हे पटी ओजें आमी लास्ट हाडटा, ओजें पुरसांव. येवच्या वर्सा इगी करतलें हांव, आयच्या दिसा करतलें हांव येवच्या वर्सा. पूण आयच्या दिसा आनी फाल्यां दोनी दिसा खासदारां आसले वरवीं सांजेची आमकां ओजें पुरसांव करूंक जायना. देखून येवच्या वर्सा आमी आयच्या करता. हे पटी लास्ट आसले वरवीं कांय थोडी ओजीं हाडटा तुमी गुमोनाक दवरूंक जाय जाल्यो संगती.
तुम्ही तांदूळ हाडूंक जाय तांदूळ हाडटा आसतना बेळवाय रेगो मिल असो तांदूळ हाडचो कोणाक जाय तुमची नांवां तुमच्या गुरकारांक वा इतर हांगाच्या मुखेल्यांक दिली जाल्यार ते ऑर्डर करतात तांचो लॉरीत थंय रावता तांचेरसो तुमी काण घेवन वजा पुरसांवाक तुमी हाडी येता तशेंच नाल्ल अणसाची निश्चयपटी करूंक आसा जेवणाक तशें अणसां तशेंच सुर्नो तुरी दाळ मुगा दाळ गोड लांब मिरसांग मोठवी मिरसांग नारळेल तेल आनी पाम ऑयल तेल चणे बटाटे इत्यादी तुमी उजी हाडची देंट्या भाजी आळवा भाजी मागीर पालक भाजी आनी ती पुरो हाडली जाल्यार बेगीन पाड जातात देगेक उरनात ती हाडची नाकात ह्यो संगती हाडल्यो जाल्यार उरल्या दिसा उरलो जाल्यार आमकां नव्यान वापरूंक जातात ते तुमी मतीन दवरचें नव्यान ते दिसांनी तुमकां मिसां दिवंक आसा जाल्यार गडे नासतना मिसां दिया हांव ऑफिसांत आसता मिसां तुमी दिवयेत फेस्ताच्या मिसां फेस्त मिस तुमकां दिवंक आसा जाल्यार तुमकां स्वागत आसा वेळार दिवची फेस्ताक मुर्दम तुमी दिवयेत तशेंच पिरजेंत रावयेत सादी पिरजेंत रुपये 5,000 फेस्त पिरजेंत रुपये 10,000 प्रधान पिरजेंत रुपये 25,000 प्रायोजक बँडाक 15,000 तशेंच जेवणाक 10,000 सावंड्स 20,000 लायटींग 20,000 कदेलां 20,000 इत्यादी तुमी दिवन वर्तमापान कुमो करूंक उलो दिता भायर थंयसर ओपन एअर ग्रावंडांत आसले वरवीं हे पटी फेस्ताक इल्लो खर्च चड जाता देखून तुमी उदार मनान कुमो करचें वर्तमापान आदार दिवचो लाईव्ह स्पॉन्सर तुमकां रावोंक मन आसा जाल्यार तुमकां खुशी आसा तुमी रावयेत तुमकां स्वागत आसा तशेंच स्टॉलाक तुमी भेट दिया बिनेर गेल्ले थंयसर मीठ तेल कोंतांबीर वाती दुंपू बायबल डायरी इत्यादी आसात ह्यो सगळ्यो आमच्यात मेजूजा वयल्यो झुजोवंक जंय जोडूंक आदार दितात त्यो सगळ्यो वापरूंक उलो दिता तशेंच फादर रॉबर्ट क्रास्तान बरयलेलो नव्यान बरयलेलो बूक फेस्ता दिसा भायर पडटलो आनी तुमकां तो मेळटलो तुमी तो घेवन साक दिवंक उलो दिता हर एक दिसा हांगासर कुमसार आसात सकाळी 9:30 तावन 11 वरां पर्यंत हांगासर कुमसार आसात तुमच्या फुरसती प्रमाणे 9:30 तावन 11 वरां भितर हांगासर कुमसार तुमी येया सुटांय कुमसार जावन मिसांत वांटेली जावंक उलो दिता आत्मीक समालोचन कावन्सिलींग वांजेल रजा इत्यादी करूंक तुमी ऑफिसांत म्हाका मेळयेत परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करून म्हणटा आसतना वर्त्या मापान तुमी ह्या फेस्ताक फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन सहकार दिवंक उलो दिता तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आतां आमी नव्यानाक इथे जावया नव्यानाचें गीत गावया जेजू नमन तुका राव तू आमचे संगी सदा बाळक जेजू वंदन तुका आता आणि सदा सर्वदा ल्हान भुरग्या सांगात रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी तो मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सरतरांच्या गरजांनी मनशां पावलो पिडा गूण करून देवी वयस म्हणलें नांव ताका भोव जालें नेण्यार अशें केलेलो जेजू मेस्त्रे म्हण नांव वाडलो ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक तांच्या सहगरजांनी तो पावता प्राग सोजिलो बाळूक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां एक रिबर थोडे तांपया आमी बसया आमची थोडी ते संवाद आसात ही सम्य म्हाका रुबारया अडचणां बरी भलायकी मेळोवंक 11 जाणांक बरी सेरी मेळोवंक 6 जाणांक भुरग्याचे देणे फोव जावंक 17 जाणांक बरी कामां मेळोवंक 3 जाणांक धरिल्लीं कामां पंता पावोवंक 8 जाणांची BP शुगर नॉर्मल जावंक 10 जाणांची काळजाची दूख गूण जावंक 2 जाणांची किडनीची पिडा गूण जावंक 9 जाणांची एलर्जी पिडा कातेची ती गूण जावंक 16 जाणांक परगांवांत विजा मेळोवंक 6 जाणांक मतीचें टेन्शन डिप्रेशन उणें जावंक 3 जाणांक बरें घर जागो फावो जावंक एकल्यान धरिल्लें घराचें काम सगळें सोबीत पंता पळोवंक एकल्याचें टेन्शन डिप्रेशन आनी नेगेटिविटी पयस सुरूंक बरें जिवीत जिवंक MBBS शिकतल्या एका तरणाट्याक एग्जामा बरें प्रिपरेशन करूंक तशेंच 18 जाणांनी विविध गरजांखातीर म्हाका विनंती केल्ली आसा तशेंच एका भयणीन लिल्ली फ्रँकाक तिचो दावो दोळो कठीण दूख आसा सुमार 1 वर्सांत वखदार ती आसा तिच्या पांयांच्यो गांठी दूख आसा सूज आसा सुलोवंक कस जातात जेजू बाळका लागीं म्हाका विनंती केल्ली आसा 14 वर्सां प्रायसो भुरगो सजन मोडबिद्री एज हॉस्पिटलांत 27 दिसांत ICUंत आसा ताका बऱ्या भलायकी मेळच्या बसोत
प्रत्येतरान मागोवंक विनंती केल्ली आसा ताजेर ते बसोत मागया आमी समेस्त बसोत मागया दोळे धांपया मिदी बी घालया आमच्या हात उबारया दोळे धांपून ही सगळ्या मागण्याची समर्पण आमी करया मगडा जेजू ही सगळी आमी हांव म्हणटा त्या प्रमाणे सुमयान जेजू तूं आमचो बरवसो तूं आमचो वैस तूं आमचो सांबाळणार सुमयान जेजू तुज्या परबेच्या समायर तुज्या परबेच्या समायर 9 दिसांचे नव्यान आमी करून आसाव आयचो दीस दुसरो दीस युवा जाणां खातीर सर्व कश्ट दिल्यां खातीर पिडेस्तां खातीर विशेष करून आमी मागता आमी दिंबेर आसाव सोम्या आमची ते सवां घेवन आसाव आमची इरादे घेवन आसाव सगळी तुज्या पांयां तळा समर्पित हांव तूं जाणाय सोम्या आमची कश्ट आमची कंत आमची बेजाराई आमची दूख सगळें तूं जाणाय सोम्या जेजू आमची पिडा शिडा कश्ट कंत बेजाराई समस्या सगळे तुका समर्पित हांव सोम्या जेजू तुज्या व्हड काकुळतेन तुज्या व्हड दयेन आमची मागणी आयकून घे मागलेले सगळे फोव कर 9 दिसांनी विविध इरादे घेवन प्रत्येक ते सवा खातीर आमी मागता सोम्या तो इरादो ते साव जारी कर म्हूण मागता सोम्या तुका साध्य म्हणलें केन्ना तुका सरसंगते साध्य तुजेर बरवसो दवरून मागतात ते सगळे फोव जाता सोम्या म्हाकाय वर्त मापान ते देणे फोव कर म्हूण मागता सर्व साव दिता सगळी सर्व साव दिता सगळो म्हाका चड वंदारा हांव समान परत एपडे व्हडल्या ताळ्यान सर्व सावंदी सगळे आमचे कष्ट कंद बेजाराई दुख सगळे समर्पिया आमच्या सोम्याच्या पांयां तळा देवया सगळो म्हाका सोडवंदारा हालेलुया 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 हात उबारा उलो मारा समर्पण करा तुमचे कष्ट गंध बेजाराय सगळे सोम्या मुखार दवरा तुमचे ते सवा तुमचे इरादे ते घेवन तुम्ही आसात हांगासर ते सगळे सोम्या मुखार दवरा सोम्या साध्य म्हळ्यार गंजेर सोम्या सरसंगते साध्य हालेलुया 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 सगळी संगत मागया एक भगवान जेजू बाळका तुझी सरपदवी अजय पेदरांव कुडा पिकेल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावंदी उखललो आसता तुका पत्नी उलो मारतले सगळ्यांक दय नायक तुजे बेसावांनी बर आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं आनी देवस पूत मनीस जालो आनी देवस पूत मनीस जालो आनी देवस पूत मनीस जालो देवान बरी कृपे बरी लेस में तुझे संगता स्त्रियां भी दादू सुदेन से मी बॉल जूस चेंजेस देवान बरी कृपे बरी लेस में तुझे संगता स्त्रियां भी दादू सुदेन से मी बॉल जूस चेंजेस देवान बरी कृपे बरी लेस में तुझे संगता स्त्रियां भी दादू सुदेन से मी बॉल जूस चेंजेस आणि देवस पूत मनीस जालो आणि देवस पूत मनीस जालो आणि देवस पूत मनीस जालो महिमा बापानी बतानी पवित्र आत्म्या महिमा बापानी बतानी पवित्र आत्म्या महिमा बापानी बतानी पवित्र आत्म्या जिस बळ काम चेर बेसावंक घाली जिस बळ काम चेर बेसावंक घाली जिस बळ काम चेर बेसावंक घाली सगळी संगत मागया ये जेजू तुवें सांगलाय म्हाका आनी तुमी घेतल्यात सुदांनी तुमकां मेळटलें आनी बड्यार तुमकां उक्तें जातलें तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेच्या मजतीचेर पातयेन हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळचें कर एक घडी भर दोळे धांपया तुमच्या गरजां खातीर मागया तुमच्या कुडीच्या बरे भलायके बसोत मागा तुमच्या घर आनी घराण्या बसोत कुटुंबांतल्या सरसन्या बसोत पिडेस्त भाव भयणी बसोत मागा जे इरादे घेवन तूं हें नवो नवो करताय त्या इराद्या बसोत त्या संवक्त विशेश करून ह्या संदर्भार माग
संगता मागया ए जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान मी कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन हांव कलतेपणी अदीक अदीक करचें तुज्या बापा कडेन तुजें नांव मागता आनी तें म्हाका होक ही घडी बरो मागया सर वचना पसत जैतीची वचनां बऱ्या फुडारार आसात त्या पसत अर्गां दिवया जैती वचनां कस्तर आसात काम नासतना आसात सैरीक नासतना आसात टेन्शनांत आसात डिप्रेशनांत आसात माध्यमा मुखांत गेम खेळून घे माध्यम मुखांत वायट सवय बली जावं वायट इश्टगती बली जावं मादक द्रव्यांक आनी मादक विविध इतर पाड सवयांक बली जावन कस्तर आसलेली रुदान करतली वचनां आसात सगळ्यां खातीर मागया आमच्या कुटुंबांत आसात ती वचनां तांच्या खातीर मागया तांचे जिवी सुखाचे संतोषाचे समृद्धाचे नंदन जावं दी म्हूण मागया सांगाता ए जेजू तुवें सांगलाय सर्गनी संसार आसात पण म्हजी उतरां सरशिनान तुज्या भोवभाग्यवंत बाये मरयेच्या मदतीन हांवें मागचें तें म्हाका लपतलें म्हूण खंडीत भरवसो आसा ही घडी मागे पूण तळागे म्हणजे हरिका भक्तींका खातीर मागे जेजूचेर भरवसो दवरून भरवशान ती हांगासर यात्रिकांक कशीं येतात तसो भरवसो निराशी जायना जावनच्याक ती भरवशाची यात्रिका जावच्या पासून विशेष करून हांगासर मागे मध्य मुखांत हांगा तो हांगासर जावचें नवें करतात सुमयेची कृपा मागतात सुमयेची बेसांव मागतात ते सर भक्तिकां खातीर आमी मागया सगळी मागणी संगाता गोतून संगाता म्हणया संगाता भेटोवन दिवया जेजू बाळकाक समर्पण करया हे अजंबच्या जेजू बाळका प्रतिदिनी बेसरार बरोवले आमच्या काळजांचेर एका खुजी दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सुख पडून आमी मागता तुजे इतले बिरमोतेर बरोवले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसून दी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवून दी काड आमचे वरवे सल कश्ट निरासपण तुजे कुमकांनी बसवण आमकां धाड बापानी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता आमेन इकडी बरदोळे दांपया सुमेन केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दिवया ते बरेपण सुमेन आमच्या जिवितांत केल्या सर बरेपणाचो उपकार बावडया सुमेन केल्ले बरेपण उपकार बावडून सांगता आमी अर्गां मागणे म्हणया हे भोव उदार बाळक जेजू तुज्या मुखार आमी पडटा ते आमकां दया केले देवड उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटूंक आमी आयल्या तुजे एका कोळते आमी वर्णीत येयल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रस्तार आनी सांबाळणार आमची सगळी पाती नेहमी तुजेर दवरता तुज्या जपाचे माझे मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवूं दीत आनी तुजी कळनातली देवी मजा जोडून दीत सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू आमेन सुमयेचें नांव आमचो आदार सुमया दयेन आयक म्हजे मागणी सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं सर्व दयाळ्याने मोगान भरलेल्या देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कोडीक लाभोंक कश्ट भोगतल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय ह्या तुज्या सर्व भुरग्यांचेर आनी प्रत्येक जावन तरेतरेच्या पिडेनी कश्टतल्यांचे तुजे दयाळ इश्ट घाल तांचे मोतेचे आनी कुडेचे सर्व दूख तांचे तान पयस कर तुज्या पुता बाळो जेजूचे कुरपेन तांकां कुडी आत्म्याची पुर्ती भलायकी लाभय अशें अंगात आनी तुज्या संगतपणान जोडलो दैवीक अनुभव सासनाची जिवे जोडून तांकां आदार साव ह्या मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿರುವವರೆಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರೋ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲ ಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. सुमीन जेजू ख्रिस्त तुमचे संवरण तुमचे संरक्षण करून तुमचे भितर तोरून तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यान तोरून तुमकां वाठोवन तुमच्या फाटल्यान तोरून तुमचें संरक्षण करूं तुमचे वयर तोरून तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवय जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि सरपोत वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. मगळ बोंबडीनो भोवभक्तीपणांत आराधनांत मिसांत नव्यानांत वांटेली जाल्यार तुमकां समेस्तांक देव बरें करून म्हणटा आसतना वडा संख्या तुमी आयल्यात फाल्यां आनीक वडा संख्या तुमी आपोवन हाडा भुरग्यांक हाडा पिडेस्तांक हाडा प्रायवांतांक हाडा सगळ्यांक आपोवन हाडा पोवन थळांक वेळ मेळटाना तुमी हे या हेरांक आपोवन हाडा हे या सगळ्या नव्यानांक
आनी सांगाता बसून मागया सुमेची बेसांवां जोडया आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागप विनंती करता तुमकां सुमेस्तां तुवें बरें करून जेवणाचेर आशिर्वाद मागया दोळे दांपया सुमेचे नवी आमचो आदार सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं प्रार्थना सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या दिसा पासून तुका मेरगां दिता हांव आज युवा जळां खातीर मागता आसतना आमकांय तुवें बेसांवांनी बरयल्या पासून तुका अर्गां दिता हांव हेच्या दिसा म्हणजे सगळीं ते सवां तुका समर्पिल्यान आराधन करून मिसाच्या बलिदाना मुखान नव्याना मुखान तुजी कृपा जोडल्या त्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना आतां जेवणाक येती जाल्यार हे जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण तयार केल्ल्या रुजाई वाडाकारांचेरय तुजो आशिर्वाद घाल आनी हें जेवण तयार करूंक कुमक केल्ल्या दान दिल्ल्या वावंट काडल्या कश्ट काडल्या सुमेस्त तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या कश्टांचो वावंटीचो फळ दानांचो फळ तेच मोपान ताका फाटीं मेळोसो कर हें जेवण जेवच्या महारीकल्यान तुजो आशिर्वाद घाल कुडीच्या वडावळी ते उपकारता आत्म्याच्या वडावळीच्या कणा खातीर निरंतर वावुरशें कर म्हूण मागता हांव ह्या मागता तुज्या पवित्र नांवान जो जी तरास करता इसनाच्या आसनाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी मगर बाबडीनो आतां पवित्रलाची मागणी आमी करता दोग याजक मुखार आनी एकलो मोदें याजक पवित्रलाची मागणी करता भक्तीन तुमी येवचें आनी सुमयाच्या गुणकच्या दैवीक स्पर्शाचो अनुभव करचो मनुष्या प्रार्थन कर ही मनुष्या प्रार्थन केल्यार सुटका सोडवण मेळटा संतोष समाधान लाभता दुखा गडून रुदान कर दिमेर पडून प्रार्थन कर दुखा गडून रुदान कर दिमेर पडून प्रार्थन कर सोमीचेच मागणे ऐकता सोमीचेच मागणे ऐकता दुखा तुझी पुसून काढता हाताक धरून सांभाळून व्हरता दुखा तुझी पुसून काढता हाताक धरून सांभाळून व्हरता पाताक सांडून मागणे तूं सलय बक्षून सदा मागणे तूं सलय पाताक सांडून मागणे तूं सलय बक्षून सदा मागणे तूं सलय पातयेवन सदा मागणे तूं सलय मागले मेळटा पर्यंत तूं सरय पातले सदा मागणे तूं सरय मागले मेळटा पर्यंत तूं सरय